जॉर्डन नद उतरता. जॉर्डन नद उतरचे आदीं. Chapter 3. Joshua सकाळीं फुडें उठलो आनी सगळ्या इस्रायलकारां बरी शिट्टी थावन भायर सरलो. तीं जॉर्डन मेरेन गेलीं आनी नद उतरचे आदीं तांणी थंय पेणें केलें. 3 दिसां उपरांत अधिकाऱ्यांनी म्हणल्यार वचून लोकांक असो हुकूम दिलो, हे वाटेन तुमी आदीं केन्नाच वचूंक नात म्हणटोच खंयची वाट धरची तें तुमकां कळचे खातीर लेवीच्या कुलाचे याज्ञीक सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या कराराची आगपेट घेवन वेतात तें तुमी पळयतच तुमी तुमचो जागो सोदचो आनी तिचे फाटल्यान वेचें. पूण तुमचे आनी आगपेटी मदें 2000 हात अंतर दवरात, तिका चड लागीं वचूं नाकात. जोशुआन पोरजेक म्हणलें, तुमी पवित्र जायात कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर तुमचे सवें अजापां करतलो. उपरांत जोशुआन याज्ञिकांक म्हणलें, कराराची आगपेट घेयात आनी पोरजे मुखार नद उतरात. तांणी कराराची आगपेट घेतली आनी पोरजे मुखार चलोवंक लागले. निमाण्यो सुचोवण्यो. सर्वेस्परान जोशुआक सांगलें, आयजूच सगल्या इस्रायलाच्या दोळ्यां मुखार हांव तुका व्हड करूंक सुरू करतां. अशें मोयजेसा सवें हांव आसलो तसो तुजे सवें हांव आसतलो म्हूण तांकां कळोन येतलें. कराराची आगपेट वतल्या याज्ञिकांक असो हुकूम घाल, जॉर्दनाचे दोडेर पावतोच तुमी जॉर्दनांतूच रावात. तेन्ना जोशुआन इस्रायलाचे पोरजेक म्हणलें, लागीं सरात आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाचीं उतरां आयकात. जोशुआन म्हणलें, जिवो देव तुमचे मदें आसा आनी तुमच्या दोळ्यां मुखार तो कानानीतकारांक, हितितांक, हिवितांक, पेरिजितांक, गिर्गाजितांक, आमोरितांक आनी जेबुजितांक पयस करतलो म्हूण कळून येतलें. पळयात, आख्खे प्रितुमेच्या सर्वेस्पराच्या कराराची आगपेट तुमचे फुडें जॉर्डन नदींत वेची आसा. आतां इस्रायलाच्या कुलांतले 12 मनीस वेंचून काडात, दर एकल्या कुलांतलो एक मनीस. सर्वेस्पराची आख्खे प्रितुमेच्या दोनयाची आगपेट घेवन याज्ञीक जॉर्डनाच्या उदकांनी पांय घालतले तेन्ना जॉर्डनाची वयर थावन सकला व्हांवतात तीं उदकां दोशीं जातलीं आनी एक रास कशी जावन उबी रावतली. जॉर्डन नद उतरप. सांगलोले परमणे जॉर्डन नद उतरूंक सगलो लोक आपल्या तंबूंतलो भायर सरलो तेन्ना पोजे मुखार याज्ञिकांनी कराराची आगपेट व्हेली. आगपेट वताले ते जॉर्डनाशी पावतोच आनी आगपेट वताले त्या याज्ञिकाचे पांय उदकाक लागतोच लुवणे पिकाचे समयार जॉर्डन भरून वता. वयर थावन व्हांवतालीं तीं उदकां थारलीं आनी बरीं पयस एक रास करून उबी रावली. जारेथाना लागीं आसलेल्या आदामा शारा लागीं त्याच बराबर आराबाच्या दर्याक म्हणजे मिठाच्या दर्यांत देंवतलीं उदकां सारकीं सामकीं दोशीं जालीं आनी अशें जेरिको शाराच्या सामकार पोरजा उतरली. सगली इस्रायल पोरजा सुके जमनी वेल्यान उतरत आसतना आनी सोमेस पलतडी पावो पर्यान सर्वेस्पराची आगपेट व्हरताले ते याज्ञीक जॉर्डना मदेंच सुके जमनीर उबे रावले. देवाचें उतर हें.